अशें जालें की तुमचे सरकारान मोबी मिनिस्टर आहा हाजे निलेशान की हें काडलो की कावन्सिलींग कंपलसरी करचें डावेसाक लागून आनी लोकांचे हेचेर विरोध आसा, तुमचें कितें? म्हजें एज अ पार्टी म्हणून आमी तें पळयतकच आमकां तें बरोबर दिसुना, त्यामुळे पार्टीचो ह्या बाबतीक एक वेगळो हें आसा की आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या की गोंया भितर एक गोश्ट बरी आसा की सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक सिवील रजिस्ट्रेशन हें कंपलसरी आसा पयलीं पासून, जी बरी गोश्ट आसा. सबंद देशभरान कॉमन सिवील कोर्ट हो गोंया भितरूच आसा आनी एक बरी गोश्ट आसा. आनी त्यामुळे अप टू रजिस्ट्रेशन ठीक आसा, पूण ज्या तरेन मिनिस्टरान जर कितें पयर डिक्लेअर केलें की कावन्सिलींग बिफोर रजिस्ट्रेशन कंपलसरी हो चुकीचो निर्णय आसा असो म्हाका दिसता. तेजें वैयक्तीक मत आसूं शकता, पार्टीचें त्या संदर्भातलो निर्णय जो आसा तो आमी मुख्यमंत्र्याक सांगिल्लें आसा. मुख्यमंत्र्याक सांगलें आमी लोकांक लग्न करपाक रजिस्ट्रेशन पुरतेंच तितपर्यंत ठीक आसा, बाकीचें कावन्सिलींग जें आसा की तेका गोंयान एवरेज 10,000 वर्साक लग्नां जातात आनी साडे 10,000 म्हणजे 20,000 न्हवरो आनी व्हंकल धरली जाल्यार, आनी त्यामुळे ह्या लोकांक तुमी कावन्सिलींग वगैरे ह्या हातून तेंच्यांनी पडचें न्ही. जेका कावन्सिलींग जें आसता तेजो आवय बापूय आसत, घरांतलो एल्डरली पर्सन जो आसा तोच खऱ्या बऱ्या तरेन कावन्सिलींग दिवपाक शकता. आनी सरकारचें कावन्सिलींग कंपलसरी केलें म्हणून डायवोर्स कमी जातले अशें ना. एवरेज सबंद देशभर सगळे 0.24% हो डायवोर्स रेट आसा, गोंया भितर तो 18% 0.18% आसा. आनी तेका लागून हजारभर लग्नां जर जालें आसा जाल्यार 13 लग्नां एवरेज डायवर्सा करतात, आनी ती केवळ कावन्सिलींग जाली म्हणून भितरल्यान सुदारणां जातली अशें ना, ती वेगवेगळ्या कारणांक लागून जावं शकतात. आनी तेका लागून तें कंपल्शन आनी एक दुसरे लोकांक लग्न जावपाक आनी एक लोक परतून एकदां सरकारी डिपार्टमेंटान वचून लोकांनी परत वचून फावटी मारप हें कृपा करून करचें न्ही अशें आमकां दिसता. आनी म्हणून आमी मुख्यमंत्र्याक सांगिल्लें आसा की तो जो कंपलसरी कायदो जो कितें म्हणटा हो कायदो तितले पर्यंत थांबयात, फुडें व्हरूं नाकात, कारण हातून कांय भितरल्यान व्हडलें कितें वेगळें जातलें अशें ना, आनी त्यामुळे लोकांक त्रास जाता अशें गोश्टी जावं जायना अशें आमकां आमच्या पार्टीचें मत आसा.